तर हाचे सायन्स आनी सिमटम्स कितें, म्हणजे बाबा हें आमकां बाबा आपल्याक हें दुयेंस जालां किंवा जाता ऑर इन प्रोग्रेस हें कळपाचें कशें? हर्निया जावप म्हणजे पेशंटाकूच पयलीं कळटा आपल्याक जाला म्हूण. अशें कितें तरी एक पयलीं गांठ येवं शकता, स्वेलिंग जावंक शकता, सूज ग्रॉयनान किंवा बोमले कडेन. ओके, ग्रॉयन म्हणजे जांगे कडेन, जांगे जांगेच्या वयर लोअर अबडॉमिनल वॉल. आनी स्वेलिंग जाता. Most of the common sign swelling. Swelling ते जे केन्ना स्ट्रेन करता, लिफ्टींग हेवी वेट्स किंवा खोकली काडटा, ते स्वेलिंग बोमाडो कसो मातसो मोठो जाता आनी आपूण मागीर परत भितर बारीक वचून भितर वचूं शकता. So swelling increases after straining and decreases when there is no straining in size. दुसरे सिमटम म्हणजे केन्ना तांकां पेन जावंक शकता because of stretching of the tissues. So एक म्हणजे ताका ते दुखू शकता किंवा ताका एक दिसूं शकता की आपल्याक कितें तरी भितरलें असो बोमाडो कसो वयर सरता, जो काम करतना किंवा लिफ्ट करतना की जड उखलतना दिसता आनी मागीर तो भितर वता. तर आतां म्हाका सांगा डॉक्टर, तर तुमचे कडेन पेशंट सायन्स आनी सिमटम्स सांगले, हाका तुमी आनी कितें कन्फर्मेटरी आसता काय तुमचें क्लिनिकल एग्जामिनेशन ताचेर तुमी सगळें फुडलें judgement? Most of the times the diagnosis of hernia is a clinical diagnosis. ताका आनीक टेस्ट मागयता surgeons to just to confirm हे कसल्या टायपाचे हर्निया, ताका आतून आनीक कितें आसा, पोटाचो सोनोग्राफी करपाक सांगता किंवा पोटाचो सिटी स्कॅन करपाक सांगता to get more additional information की हर्नियाची डिफेक्ट सायज कितली आसा, तातूंत आनी एडिशनल कितें आसा पेशंटाक पोटा भितर तें कळपा खातीर. ऑर किंवा केन्ना केन्ना कसले ऑर्गन गेला, केन्ना it's not necessarily only intestine can go, bladder can also go down, colon can go, तशें बी जावंक शकता.